आनी सगळीं झाडां जगत जाल्यार आमकां ऑक्सिजनूय मेळटलो, आमचे निसर्ग संवर्धन जातलें आनी आमकां भितरल्यान उत्पन्न मेळटलें. म्हणजे आमी कनेक्ट जावन रावप. स्पेशली जी आमची आयुर्वेदीक किंवा वनस्पती जी आमची सगळी झाडां आसात ती आमी कशी जपून दवरपाक शकता? डेव्हलपमेंट म्हटलं की प्रत्येक झाड हे जे आसा पळय हे जाणून सगळ्या भुरग्यांक कळपाक जाय, समाजाक कळपाक जाय आनी तेजो समाजाक फायदो जावपाक जाय. न की सत्तरीन त्या जंगलात तशी आमी महाराष्ट्र बॉर्डर एरियाची जंगलां, कर्नाटकच्या बॉर्डर एरियाची जंगलां फिरल्या, एक गवाळीचे आमी धबधबो पळयल्या. तर अशी आमी खुबशीं जंगलां फिरल्या. पण आमच्या सत्तरीनूच एक असो भाग आसा, एक नॅचरल पूल जसो आसता पळय तसो एक फातर आसा आनी फातरांच्या मोच्च्यान न्हू मदीं एक खांबो कसो आहा तेका. दोनूय सायडीच्यान उदक पयलीं व्हांवतालें, आतां एकच सायडीच्यान व्हांवता. म्हाका म्हणपाक लागले एक म्हाजो फ्रेंड, आमच्या थंय एक असो फातर आसा, या म्हटलें पळोवपाक. आनी तेका एक मदींच असो फातराक एक गुफा कशी आहा. तर हे म्हाजे सगळे जेन्ना चित्र तेणीन सांगता कथा जेन्ना सांगतलो तेन्ना चित्र म्हाज्या दोळ्या फुडें येतालें आनी हें पळोवपा खातीर म्हाजी इच्छा आसली. मागीर आमी 2004 हे तेन्ना पळयलें. तेन्ना आमचे कडेन सादे कॅमेरा बी आसले. पण आमी गेले थंयसर, पळयले ते सगळे कसो पूल आसा पळय हो पळयलो. हो पूल बी खूब कितें तरी शिकोवन वयता. म्हणजे निसर्गान सुद्दां अशी तयार केल्ले की ह्या सायडीन त्या सायडीन वचपा खातीर. तर हे सगळे पळोवपाक मेळ्ळे. आमी खूब फावटी रानान फिरता आसतना आमकां वाटो फुडल्यो खबर नासता. खंयच्या तरी फातराच्या एकदम टोकार पावप आनी कशें उतरप काय हो सुद्दां खुबशे प्रसंग आसता. मागीर झाडाचेर एका खंयच्या तरी टकीर चडप आनी मुळा कडेन देंवप अशें जातालें. आनी भितर आमचे कशी आसताली बॅगां आसतालीं. म्हणजे प्रवास करता आसतना सदांच बॅगां फाटीक लावची पडटा, कारण आमकां खावपाक पाणी जाय आसता. पाणी खंय मेळटलें खबर नासता. तर हे सगळे फिरता आमी कंटिन्यू 7-7 तास 8-8 तास आमचें चलप आसता दीसभर. सोसोगडा सारक्या आमी जेन्ना वयता तेन्ना एक फावट आमी सोसोगडाचेर गेल्ले. म्हणजे आमी खूब फावटी सोसोगडार गेले, पण हालींच आमी कोविडा उपरांत एकदां गेल्ले. आनी येता आसतना आमी थोडेशे दोंगर हो असो आसता उंच, आनी वयरच्यान जेन्ना उतरता तेन्ना थोडोसो जर भाग आमी वयर 1 मिटराचो डिस्टन्स आसता, पण सकयल पावता म्हणसर 1-2-3 किलोमिटराचो डिस्टन्स जाता. अशा पद्दतीन आमचो अनुभव जालो तो. आमी वयरसून जेन्ना उतरताले तेन्ना आमी सरळ पावतले थंय अशें दिसलें. आनी चुकोन आमी एक दुसऱ्याच भागान पावले. आनी रातचे आमी 1:30 एका व्हाळांच्यान देंवत आमी येयले आनी पिस्त्याची कोण म्हणून जें आसा थंय पावले. आनी त्या व्हाळांच्यान उतरले आमी जेन्ना पिस्त्याचे कोणी कडेन पावले तेन्ना आमच्या जिवाक जीव येयलो, खंय तरी आमी आतां सेफ जाग्यार पावले. नाजाल्यार त्या दिसा आमी रातचें जेवण सुद्दां कांय करपाक टायमूच नासलो, कित्याक आमकां रिटर्न पावपाक जाय हे गरजे आसले. आनी आमचे वांगडा सगळे नवीन भुरगे आसले. हांव तेंच्या भितर सिनियर, कारण खूब अश्यो जबाबदारी घेवन हांव भुरग्यांक गेल्लो आसा. कारण म्हादयच्या प्रवासाक सुद्दां वयता आसतना हांव तेंच्या वांगडा सिनियर आसलो, बाकीचे सगळे भुरगे आसले. तर अशें सगळे आमी भुरग्यांक घेवन जेन्ना वयता तेन्ना जबाबदारी म्हाजीर आसता. पण आमी केन्ना भंय असो मनान धरिना. आमी सदांच तांकां सांगता, पळय हांगासर हतीसर पावले की आमी पावतले रे. म्हणजे जशें करून अशें तांकां सुचयतालो की म्हाका फुडलें खबर आसा आनी आमी पावतले म्हणून. आनी आमी जेन्ना पिस्त्याचे कोणी कडेन पावले थंयसून मागीर एक तांबडो रस्तो गेल्लो आहा जो कृष्णपूरच्यान हांगा आमच्या कुमठो ह्या गांवांत येता. मागीर आमी त्या रस्त्यान येयले. रातचेच आमी 1:30 म्हणजे 3 म्हटल्यार घरा पावले. सर एक थोडो म्हाका म्हादयचो तुमचो प्रवास सांगा. म्हादय हो इशू खूबच व्हडलो जाल्लो. तुमचो तो प्रवास, तुमचो सहभाग खूब आसा तेच्या खातीर थोडोसो प्रवास तुमचो शेअर करचो. म्हादय कशी आसा, म्हादय ही आमच्या गोव्याची सगळ्या लोकांची जीवनदायिनी आसा म्हटल्यार जाता. कारण प्रत्येक लोकांक जगतलो जाल्यार पाणी जाय, आनी पाणी आमच्या म्हादयचे 6 तालुक्या खातीर पाणी म्हादय पुरयता. जाल्यार ही म्हादय जेन्ना आमी कर्नाटक सरकार जेन्ना ज्या पद्दतीन वेगळे कन्स्ट्रक्शनां करपाक सोदता आनी पाणी जें डायवर्ट करपाक सोदता, हें डायवर्जन थारोवपाक जाय आनी हें गोवा सरकारानूय काम करपाक जाय. तर हांव प्रत्यक्ष म्हणजे अशें म्हणना की हांव म्हाजो खंय तरी म्हादय खातीर मोठो सहभाग आसा, पण ही जागृत जावपाक जाय म्हणून आमी म्हादयचो प्रवास केलो. तेतूंतल्यान माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां पर्यंत आमी फोटोंतल्यान आमचें प्रदर्शन जाय. आमी हे जे वेगळे आमचे ग्रूप आसा, आमचो विवेकानंद पर्यावरण फौज जी आसा, हे फौजीचे आमचे म्हादय वाचोवपा खातीर आमी पॅम्पलेट्स
जे आमी तयार करून म्हादेव कित्या खातीर आमकां संवर्धन करपाक जाय हे जे सगळे आसा हे आमी चळवळींनी भाग घेतला. आमी मोठ्या चळवळींनी जे राजकारणी बी आसतात अशा चळवळींनी चड भाग घेवना, पूण आमच्या वेबा थ्रू जे कार्यक्रम जाता म्हादय खातीर तेतून सदांच म्हाजो सहभाग आसता. एक म्हाका विचारचें काय दिसता की तुमकां तुमी खुबशे जंगलांनी ट्रॅव्हल केल्ले आसा, सो जंगलांनी ट्रॅव्हल करतना एक अशें केन्ना तुमकां दिसोंक ना की बाबा हांगाच रावया, कित्याक हांगासर एक निसर्ग वेगळो आसा, एनवायरमेंट वेगळो आसा, कित्याक एकमेव जावप कितें दिसता, मन शांत एकदम जाता, घरा येवच नाका कशें कशें असो आसता कितें प्रसंग केन्ना? एक्चुली सांगप म्हटल्यार हांव खूब ग्रुपा वांगडा वेगळ्या वेगळ्या फिरला, पण बाकीच्या ग्रुपा वांगडा फिरप आनी आमच्या निसर्ग संवर्धना खातीर जे काम करणाऱ्या अशा ग्रुपा वांगडा फिरप, तेतून आमचे विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज असो निसर्ग प्रेमी हेंच्या वांगडा जेन्ना आमी जंगलान वयता तेन्ना आमी शिकपा खातीर वयता आनी आमकां कितें तरी भितरलें जाणून बरें बारकायेन घेवपाक जाय म्हणून वयता. पण काही लोक एन्जॉय करपाक तेतून म्हाका चड इंट्रस्ट ना. आमी एकाग्र आसल्या ग्रुपा वांगडा गेल्ल्या कारणान आमी थंयसर जेन्ना वयता तेन्ना आमी खंयची तरी एक जागा ठरयता अमक्या जाग्यार वचपाक जाय म्हणून. थंय गेल्या उपरांत अशें दिसता येवचें न्हू कशें, पण आमचे जर आमी व्यक्त जावपाक जाय आनी लोकांक जर आमचे गोव्याचें जें नांव म्हणजे अशें म्हणया की गोवा हो सोऱ्या खातीर फेमस आसा किंवा ड्रग्सा खातीर फेमस आसा, जे लोक अशे कितें तरी एन्जॉय करपा खातीर भायले येतात तेज्याकून वेगळो आमचो गोवा आसा हें आमकां दाखोवंक दिवंक जाय. आमी जंगलान रावनूय जावचें ना तें, आनी जंगलाचे आमी जर जंगलांनी रावले जायत जाल्यार आमच्या कडेन लोक येतले पुन्हा त्या जाग्याचेर आनी आमी गोवा जो सुंदर गोवा आसलो तो बिगडटले. तर हें जावपाक जायना. जर आमी जंगलान न रावता आमी केन्ना तरी एका दिसा खातीर वचप किंवा 1-2 दिसा खातीर वचप आनी आजून आमी वयता. आमी एवरी इयर रानान रावपा खातीर वयता आनी रानानूच रावप, शांत अशें रावप, कोणाचीच त्या जाग्यार मोबायलाचेर कोणाचो संपर्क नासता, कांय नासता. तेतून आमचे धाकटीं सुद्दां आमी घेवन वयता. धाकटे आमचे बाय आमी 3.5 वर्साचे आसतनाच्यान हांव तांकां जंगलान फिरपाक घेवन वयता. म्हणजे तांकां जंगलांत रावपाकूय आवडटा आमच्या बरोबर. हे जे आसा पळय हे जाणून सगळ्या भुरग्यांक कळपाक जाय, समाजाक कळपाक जाय आनी तेजो समाजाक फायदो जावपाक जाय. न की बिचीस आनी व्हडले व्हडले रिसॉर्टाकूनय वेगळे कितें आसता, रिसॉर्ट हे आसपाकूच जाय. बिझनेस आमी जर फ्युचरान वचपाक जाय, पण आमी जंगल आसा तेजें संवर्धन आनी जंगल आमचें कितें आसा हे वेगळेपण दाखोवपा खातीर जंगलान प्रवास करप खूब गरजेचें आसा. पूण सर आतां खुबशीं गोंयान जंगलां कापली वयतात आनी पण आतां एक्चुअली डेव्हलपमेंट पावपा खातीरूच कापता आसतली ना न्ही, पण आमकां जर फ्युचरान जर एक्चुअली जंगलां पळोवपाक जाय किंवा आयुर्वेदीक किंवा जी आमची पयलींची सगळीं जी झाडां आसात जी आतां जंगलांनी उरलेलीं आसात ती जर आमकां जपून दवरपाक जाय जाल्यार जंगलां जायत आमकां, तर ती आमी कशी जपून दवरपाक शकता असो म्हजो प्रश्न आसा. स्पेशली जी आमची आयुर्वेदीक किंवा वनस्पती जी आमची सगळीं झाडां आसात ती आमी कशी जपून दवरपाक शकता. डेव्हलपमेंट म्हटलो की प्रत्येक झाड मारून डेव्हलपमेंट जायना. डेव्हलपमेंट हें सगळ्याचें संवर्धन. जशें आमकां दिसता की आमचो बंगलो बरो आसचो, आमचे सरावंडींग एरिया बरो आसचो, पण असो जर बंगलो बांदलो आनी त्या सायडीक जर झाडांच ना जाल्यार तो सुंदर जावंक शकना. म्हणून झाडां आनी घर हेंचें जेन्ना आमी एक कॉम्बिनेशन करता आनी जे निसर्गाच्या सानिध्यात आपलें घर जर आमी वेवस्थीत रित्या जर झाडां राखून जर केलें जायत जाल्यार घरय आमचें बरें दिसतलें. आमकां उश्णता वाडटा, तापमान हो खंय तरी कमी जावपाक जाय जाल्यार झाडां जाय. आमकां ऑक्सिजन जगपा खातीर जर ऑक्सिजन जाय जाल्यार झाडां जाय. म्हणजे आमी झाड वाचोवप खूब गरजेचें आसा. तेतून औषधी आनी बाकीचीं झाडां अशें औषधी झाड म्हणून कांय वेगळीं नसता, सगळीं झाडां तेतूंतल्यान आमकां ऑक्सिजन मेळटा भरपूर प्रमाणांत आनी ती कार्बन डायऑक्सायड जें आसा तें सोसून घेता. हें जें सगळें काम आसा पळय हें निसर्ग चक्र आसा हें खंय तरी टिकोवन दवरपाचें काम करपाक जाय. आमी जंगलां वाचोवप खूब गरजेचें आसा. आमी तेतून वेगळीं वेगळीं झाडां लावप. आमी एकूच झाड खंयचें तरी अशें धरया की हो एरिया आहा तेतून एक काजीचेंच प्लांटेशन करुया, आंब्याचेंच प्लांटेशन ना, तेतून आमी वेगळीं वेगळीं झाडां लावप. म्हणजे
एक एक वर्स आंबे पिकत येवना जाल्यार आमकां पीक मेळचें ना अशें ना, तर सगळीं झाडां लावपाक जाय आनी सगळीं झाडां जगत जाल्यार आमकां ऑक्सिजनूय मेळटलो, आमचें निसर्ग संवर्धन जातलें आनी आमकां भितरल्यान उत्पन्न मेळटलें. म्हणजे आमी कनेक्ट जावन रावप. प्रत्येक झाड आसा हें आमकां कितें ना कितें तरी दीत आसता. तितून औषधी वेली, खूब बारीक झुडपां आसा, प्रत्येक झाडाक म्हत्व आसा, पण तें आमकां कळना म्हत्व कशें आहा. हेच्या खातीर आमी आयुर्वेदाचे जे बारीक गांवठी जे वखद दिणारे लोक आसा हेंच्या वांगडा संपर्क वाडयल्या उपरांत कळोन येयलें की प्रत्येक झाडाचें कितें म्हत्व आसा. ते बारीक बारीक झाडांची पानां, फुलां, फळां, साली घेवन ते वखदां करता. म्हणजे आमकां दुयेंसांतल्यान जर खंयच्या भायर काडटलो जाल्यार झाड जाय. म्हणजे झाडाचें इम्पॉर्टन्स आसा हे प्रत्येक निसर्गाचो घटक आसा हो आमकां उपयोग आसा, पण तेजें संवर्धन जावप खूब गरजेचें आसा. सर आनी एक तुमी बारीक नोट केलें आसतना आतां म्हाज्यान एक स्ट्रायक जालो की आमची गोंयची बॉर्डर पळयत न्ही, गोंयच्या बॉर्डरीन जी सगळीं गांवां आसात ऑलमोस्ट सगळीं झाडां खूब आसात आनी मदले गांव जाले झाडां खूब कमी जायत वयता. स्पेशली पणजे, पर्वरी, म्हापशा ही अशी मदली एरिया तरी झाडां खूबच कमी जाता. ते एरियेन आमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाय, स्पेशली झाडांची. तर आमी कशें कितें करपाक शकता? कारण त्या एरियेन आतां खुबशे बिल्डींग डेव्हलपमेंट खूब जाल्ली आसा, झाडां कमी प्रमाणान आसात. आमी कशें लावपाक शकता, तर कशें कितें करपाक शकता? प्रत्येकान जेन्ना आपूण घर बांदता तेन्ना सायडीन जागा आपूण सदांच झाडां लावपा खातीर जागा दवरपाक जाय. आनी झाडां लावप कुंडीनूच एक झाड लायलें मोटें व्हरून झाड आमी कुंडीन लावंक शकना, पण कुंडीन झाडां लायतात ती बी गरजेची आसा. आनी तुमी सरावंडींग एरियाकूय झाडां लावप खूब गरजेचें आसा. कारण आमी जर निसर्गांतलें प्रत्येक झाड जर थंय आपलें वाडलें, आपलें जर अस्तित्व दाखोवंक लागलें जाल्यार आमचें अस्तित्व टिकतलें. आमी झाडां नश्ट करून जगणें खूब मुश्कील आसा. कारण जेन्ना आमी धुळ्या सारक्या महाराष्ट्रांतल्या तालुक्यांत गेले तेन्ना आमकां कळोन येयलें की थंयसर गेल्या उपरांत जी उश्णता आसा, थंय जी धूळ आसा ही खंय तरी इफेक्टेड जाता. म्हणजे झाडां कमी आसा थंय धूळ प्रमाण जास्त प्रमाणांत वाडटा, उश्णता जास्त प्रमाणांत वाडटा, पाणयाचे सोर्स कमी जाता. म्हणजे झाडां ज्या जाग्यार आसा थंय पाणी मुबलक प्रमाणान मेळटा किंवा हवा बरी शुद्ध मेळटा. फॅनाची गरज लागना. आमच्या आतां गांवांनी तुमी आसा पळय तुमकां कळोन येयलें आसतलें. आमी आतां इतले बसले, आमी फॅन खंय वापरूंक ना, तर फॅनाची गरजूच लागना. कित्याक निसर्गच आमकां सगळें भरभराटून दिता. आमी तें टिकोवन दवरपाक जाय. बरोबर. आतां एक जालें सर, तुमच्या सौंदर्यान आसा हे सगळे गजाली तुमचे कडेन आसा. थोडे लोक म्हणटले तुमचे कडेन आसा आमचे कडेन ना, आमी कितें करूं? तेका तर तुमचें कितें उत्तर आसा? सगळ्यांक दिसता की शिकलो की शहरा कडेन वचपाक जाय. आमी आमचे विचार बदलपाक जाय. शहरा कडेन वचपाक जाय. आमी शहरा कडेन वयता आनी एक फॅमिली कसून विभक्त जाता पळय. म्हणजे आमी भुरग्यांक आयज जर हांव जर म्हाज्या भुरग्यांक घेवन गेलो दुसऱ्या शहरांत जाल्यार हांगासर आमी पर्यावरणा पासून म्हणजे आमच्या हे जो आमचो गांव आसा तो भागा पासून आमी पयस वयता. जंगल भागांतल्यान आमी पयस वयता आनी खंय तरी शहरांत रावता. आमचो विचारसरणी आसा ती सगळी बदल्ली, आमचें रुटीन सगळें बदल्लें आसता. आमकां ती झाडां बद्दल हळू मागीर खंय तरी कमी जायत वयता मनांतल्यान. आमी जर कमी जाले जाल्यार आमची भुरगीं तेज्याकून कमी जातलीं आनी एक दीस हे झाडांक कसलें तेंचें प्रेम आसा तें खंय तरी कमी जातलें. तर तें जावंक जायना. जाल्यार आमी वेळोवेळार गांवांनी रावप. गांवांनी म्हणजे आमी शहरांत जरी सर्वीस केली जाल्यार आठवड्यांतल्यान एकदां तरी आपल्या गांवा कडेन वचप. भुरग्यांक तेंच्या वांगडा प्रेम कशें आसा. आमी ज्या क्षेत्रांत काम मोठ्या खंयच्या तरी ऑफिसान काम करता जाल्यार भुरग्यांनी तेंच करपाक जाय. तेंचें कितें तरी भविश्य आसा तेंकां तेंच्या सारकें जगोनी, तेंकां तेंच्या क्षेत्रांत काम करून. आयज आमी खंयच्या तरी बऱ्या एका ऑफिसान काम करता, आमचो सांगून जो भुरगो खंयच्या तरी पर्यावरण क्षेत्रांत काम करता करूनी तेजी इच्छा तेका मांडपाचो प्रयत्न करूनी. आमी बंदिस्त कोणाक दवरप ना. तेंकां अभिव्यक्त जावपा खातीर आमी जाय तितलें प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आनी आमी हालींच आतां पळय युट्यूबाचेर पळयलें की मॅन ऑफ फॉरेस्ट म्हणून जो आमच्या भारतान असो एक व्यक्ती आसा यादव, तो स्वता तेणी जंगल डेव्हलप केलें. आमी कित्याक करपाक शकना? तेका तरी बाबडे कोणीच हेल्प पयलीं करूं नासलो, पण तो स्वता सायकलीन वचून अशें आमी प्रयत्न करपाक जाय आमचे सरावंडींग एरियांत झाडां लावपा खातीर. बारीक काय जायना. आपूण शक्य नासता पाणी घालपाक, पण आमी 100 झाडां लायलीं आनी भितरतलीं 20 झाडां जरी आमी एक वर्सा भितर जगोवपा खातीर प्रयत्न केलो जाल्यार ती आनी कालांतरान ती 100 झाडां जावंक चेंजीस जावंक शकता. आमी एकदां 100 लायता आनी जगत ना अशें म्हणटलें ना. 1-2 झाडां मरता.
सगळी जगोंक शकना, कारण कशें आसता आमी आतां खुबशे मनशा भितर सुद्दां पळय तेजे लायफ कमी म्हणटा तशेंच झाडांचें बी जावपाक शकता. आमी हार मानप नासता, आमी चेंज करपा खातीर झगडप आनी आमी दुसऱ्याक चेंज जा म्हणून सांगपाचें आनी आपूण चेंज करप आनी आपूण जाता तितलो प्रयत्न करप चेंज करपा खातीर, स्वता पासून प्रयत्न करप. सर म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गजालींक कनेक्टेड आहा ते एक खरें एज्युकेशन. हय. आनी एक्चुअली तुमच्या दृश्टीनसून खरें एज्युकेशन म्हटल्यार कितें सर? कित्याक तुमी सुद्दां एक 10वीच शिकला आनी तुमी बाकीच्या सगळ्या फिल्डांनी विस्तार केलो, डिफरंट फिल्डांनी गेले, एक्सप्लोर केलो फील्ड. सो एक्चुअली तुमच्या दृश्टीनसून एज्युकेशन कितें आनी तें एज्युकेशन आमी कशें घेवपाचें युथांनी? आतां पळय शिक्षणाचें जें धोरण आसा पळय हें खंय तरी चुकीचें आसा अशें म्हाका आतां दिसून येता. कारण कितें जाता, आमी अशें धरया आमी 10 जाण भुरगे आसा, 10 जाणांचे विचार वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम करपाचें आसता आनी 10 जाण एकूच शिकता. हांव कितें सांगूंक सोदता न्हू, 10 जाण आमी एकूच शिकता पूण 10 जाणांक तें करपाचें नासता. पण हें जर शिक्षण आमी ओपन स्कुलांच्यान कशें म्हणजे आमी बिन भिंतीच्या शाळेंत शिकले जाय जाल्यार तें आमकां मेळपाक शकता. म्हणजे बिन भिंतीची शाळा म्हणजे आमी दुसऱ्या व्यक्तींक जें काम करता त्या क्षेत्रांनी, म्हाका आवड खंयच्या क्षेत्रांत आसा, म्हाका आतां चित्रकलेन आवड आसा जाल्यार हांवें चित्रकारांक जास्त मेळ्ळो, हांवें तुमकां तर सांगलें चित्रकारांक जास्त मेळ्ळो. तशा पद्दतीन आमी जर चित्रकाराक मेळ्ळो जाल्यार म्हाज्या हातलो चित्रकार डेवलप जाता. जर पर्यावरण क्षेत्रांत काम करणारो आसा तेका जर आमी हजारो लोक काम करतात तांकां आमी खंयच्या व्यक्तीक म्हाज्या वळखींतल्यान येता किंवा म्हाज्या मित्राच्या वळखीच्यान येता तांकां जर हांव गाठी भेटी घेतल्यो जाय जाल्यार तें जावपाक शकता म्हाज्यातलो चेंज आनी हांव एक बऱ्या पैकी त्या क्षेत्रांत काम जावपाक शकता. तर हें काम जातलो जाल्यार भ्रमण करप खूब गरजेचें आसा आनी हें सगळें भ्रमण आसा हें आमी जेन्ना फिरता तेन्ना तें डेवलप जाता. सो एक्चुअली तुमी भ्रमण प्रश्न काडलो. ट्रॅव्हलिंग ही खूब इम्पॉर्टंट पार्ट आसा. एक्चुअली ट्रॅव्हलिंग करप खंयच्या जाग्यार करप. कित्याक आजकाल तुमी म्हणटले आमी शिकपा खातीर बशीन वयताले आनी एक गजाल शिकोन येताले. आतां युथांक पळयल्यार म्हणटले सगळ्यां कडेन बायक आसा, सगळे फॅसिलिटी सगळे अवेलेबल आसा. आमी शिकप खंय मात वचप आनी खंय भ्रमण करप? भ्रमण करप प्रत्येक व्यक्तीच्या कामाचेर डिपेंड आसा. जी गोश्टी शहरा कडेन मेळटा ताका शहरा कडेन वयचें पडलें, पण जी खेड्यान वयता जाल्यार ते खेड्या कडेन वचप आनी जे जाग्यार ती मेळटा त्या जाग्यार प्रत्यक्ष वचून ते पळोवप, तो अनुभव आनी तेजी काम करपाची पद्दत जाणून घेवप, तेतूंतल्यान आपली जी पद्दत डेवलप जाता तेतूंतल्यान ती व्यक्ती आपले कामा कडेन वळटा आनी तेतूंतल्यान ताका मार्ग सोंपो जाता. आमी पुस्तकांतल्यान आमी वाचन करप त्या तुमचें जें क्षेत्र आसा त्या क्षेत्राचें चड वाचन जावपूय खूब गरजेचें आसा. कारण ज्या व्यक्तींनी तें बरयल्लें आसता त्या टायमाचो तेजो अनुभव आसता, तेजो अनुभव आनी आतां तुमचो अनुभव जेन्ना जाता तेन्ना तुमी तो मांडपाक सोदता, तेतूंतल्यान तो तिसऱ्याक जेन्ना आमी फुडल्या नॅक्स्ट पिळगेक जेन्ना दितलो तेन्ना त्या दोगांचो अनुभवांतल्यान तेजो एक अनुभव तो मांडटा आनी फुडल्या भुरग्यां खातीर शिकपाक मार्ग मोकळो जाता आनी तेतूंतल्यान तेंचें शिक्षण आहा तें डेवलप जाता. आमकां वाचूंक आनी बरोवपाक सोंपें आसता. आपणाक वाचन जेन्ना करता पळय तेतूंतल्यान मनीस व्यक्त जाता आनी तेतूंतल्यान मनीस घडटा. आमी बरें शिकले, डिग्री घेतली आनी वाचन करिना, आमी ते डिग्रीचो कांयच फायदो घेयना, कांयच अर्थ ना. डिग्री घेता आनी घरा बसता, कांयच अर्थ ना. ते डिग्रीचो पूर्ण फायदो जावपाक जाय, समाजा खातीर पूर्ण फायदो जावपाक जाय आनी जी आमी शिक्षण घेतल्यात त्या क्षेत्रांत आमी अशें म्हणुया की आमी वनस्पती शास्त्राचो बरो अभ्यास केलो आनी एक जॉबूच घेवन बसलो, कितें अर्थ आसा काय ताका? तुमच्या जे वनस्पतीचें ज्ञान आसा तें आमी मांडपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय आनी तें लोकां पर्यंत पावपाक जाय. ते तळामुळांतल्या भुरग्यांक तेजो फायदो जावपाक जाय आनी नवे वनस्पती अभ्यासक जावनी न्हू, तो मार्ग मेळटा. आमी कितें करता, आमकां डिग्री मेळ्ळी थंयच रावता. बाकीच्या खंयच्या क्षेत्रांत तशेंच आसा, आमी डिग्री घेता आनी थंयच रावता. ना, तर डिग्रीचो आपलो पूर्ण फायदो समाजाक जावपाक जाय. म्हणपाक सोदता तुमकां अशें खूब जाण म्हणटले किंवा एक टायम आमकांय दिसतालें किंवा आमच्या मदीं जे फील्ड जाल्ले खबर आहा, समाजान जे फील्ड केल्ले जेन्ना आमी स्लोली फुडें वयता तेन्ना आमकां तें कळना. अशें आसता की आपूण हांव चडूच लोकांक समाजाचें बरें करपा खातीर शिकता. हांवें पयशे मोडला म्हाजी डिग्री म्हाका शिकपा खातीर, हांव ती डिग्री घेतला म्हाज्या खातीर, जाल्यार हांव समाजाचें भलें कित्याक करूं डिग्री घेवन? हेजें तुमचें कितें म्हणणें? आमी म्हणटा हांव म्हाज्या खातीर जॉबा खातीर घेतला. जॉब करता पळय, पण आमी जेन्ना समाजान काम करता पळय तेन्ना समाज तुका भरभरून दिता. आमी पयलीं दिवपाक शिकपाक जाय. म्हणजे आमी जर आपले म्हाजे स्वताच्या अनुभवांतल्यान हांव तुमकां सांगता,
म्हाका काय व्हडलें ज्ञान नसलें वनस्पतीचें. पण जेन्ना हांव रानांनी फिरपाक लागलो, हांव त्या लोकांक वचून मेळपाक लागलो, हांव तांकां कितें तरी सांगपाक लागलो, ते म्हाका तरी कितें तरी सांगपाक सोदताले. म्हणजे कशें जालें, हांव आदान-प्रदान ही गोश्ट खूब गरजेची आसा. आमी जेन्ना कोणाक तरी जाणटेल्या कडल्यान जर जाणून घेवपाक जाय, जाल्यार आमी तांकां गजालींनी सांगून तेंच्या कडल्यान जाणून घेता आनी ते आमकां आमच्या कडेन ज्ञान आसलेले विचारून घेता आनी ते आपल्या कसलें मागीर दिसता की बऱ्या मनशाक आपूण तें हें दिवपाक जाय. हें ज्ञान आसा तें ह्या व्यक्तीक दिलें जाल्यार तेजो समाजाक फायदो. अशें जावन आमी नकळत समाजा भितर आपलें काम आसा तें मांडटा आनी आमी बरोवंक शिकलो तर हांव हेच भाग न्हू. हांव समाजांतल्या लोकां कडेन मेळपाक लागलो, समाजा कडल्यान म्हाका हांव कितें तरी म्हाका खबर आसलेलें दिवपाक लागलो, तेंच्या कडल्यान मेळपाक लागलें म्हणून तें घडलें. नाजाल्यार आमी जर आमच्या कडेन म्हाका डिग्री म्हाका खबर आसा जर धरून रावलेलो जाल्यार तें जावंकूच शकना आसलें. आनी हांव म्हाका ज्ञानान भरच पडोंक शकना. आमी ज्ञानान जर भर घालतलो जाल्यार आमी दुसऱ्याक दिवप ज्ञान आपल्या कडेन आसलेलें. मागीर कोण तरी तुमकां सांगता की सर हें आमच्या थंय आसा, तें आमच्या थंय आसा, तुमी येवन बघा म्हणून. न आमकां खबर आसलेल्यो वनस्पती आमकां जाणून पळोवपाक लागच्यो न्हू. म्हणजे अशीं झाडां जीं आमकां खबर नासलीं, जीं झाडां आमी आयुश्यान पळोवंक नासलेलीं झाडां ते लोक आमकां दाखोवंक लागले आनी भितर म्हाज्या ज्ञानान भर पडत गेली. हांगा आमकां ज्ञानाचो फायदो कसो जाता तर आमी आमच्या कडल्यान आसलेलें दिवप, मागीर तेतून अजून भर पडटा, तुमचें ज्ञान वाडटा आनी समाजाकूय तेजो फायदो जाता अशें म्हाका दिसता. हेजी दुसरी सायड मे बी अशी सुद्दां आसपाक शकता न्हू, आपूण शिकच्या पेक्षा हांव घरा कडेन बसतलो आनी मोबायलाचेर शिकता न्हू. प्रॅक्टिकली कित्याक शिकोवप, नॉलेज घेवपाक जाय एक म्हाका अशें आसपाकूच शकता न्हू. मोबायलाचेर शिकप आनी प्रॅक्टिकली शिकप हितूंतलो खूब जमीन आसमानचो फरक आसा. मोबायलाचेर तुमी तुमच्या ज्ञानान भर घालपाक शकता, पूण प्रॅक्टिकली तुमकां जेन्ना तें फुड्यान येता पळय तेन्ना तेजी वळख जावप. नाजाल्यार तें खंयच्या जाग्यार आसा. आतां म्हाका जर कोणी खंयच्या झाडा बद्दल विचारलें जाय, म्हाका कोणेन म्हटलें आपणाक अमकें झाड जाय आसलें मरे, खंय पळोवपाक मेळटलें. हांव म्हाजे दोळे बंद केले की म्हाका सगळें तें झाड खंय आसा तें खबर आसा. अशा पद्दतीचो भाव. म्हणजे जे जे हांवेन म्हाज्या कॅमेऱ्यान टिपल्या तें म्हाज्या स्मरणांत आसा. म्हणजे अशें न्हू की कॅमेऱ्याच्या नजरेंतल्यानच हांव पळयतां, पण ह्यो म्हाज्या ज्ञानान आमी सुद्दां एक आमचे कडेन जें दिता तेंच आमकां मेळटलें न्हू. आमी इनपूट कितें दिता तेंच आउटपूट मेळटा. म्हणजे आमी मोबायलान कोणीन तरी फीट केल्या म्हणून आमकां मेळटा, पण तें आमी जर फीट केलें जाल्यार दुसऱ्याक मेळटलें न्हू. म्हणून आमी फीट करप खूब गरजेचें आसा. आमी दुसऱ्याचेच पळोवन रावन कांय फायदो ना. प्रत्यक्षात आमी खंयच्या जाग्यार खंयची वनस्पती आसा आनी ती वनस्पती कशा पद्दतीन ग्रोथ जाता, कशें तेजो फायदो आमकां जातलो हें जेन्ना कळटा आनी आमी तो अनुभव घेता तेन्नाच तें जिवनांत वेगळेपण येता. सो अशें खंयचे वनस्पतीचें झाड आहा तें प्रत्येकाच्या घरा कडेन आसपाकूच जाय अशें? आतां आमी तुळस ही सदांच सगळ्यांच्या दारान लायता, तर अशीं खुबशीं झाडां आसात जीं आसपाक जाय. तुळस आसा हें आमच्या घरा कडेन शुद्ध वातावरण दवरपा खातीर मदत करता आनी एक आयुर्वेदीक वनस्पती आसा म्हणूनच तेका पुर्वजांनी पुजल्या. ही काय आसताच सगळ्यांच्या घरा कडेन. तर हेज्या भायर आमी वेगळीवेगळी जी फळां येणारी झाडां आसता, आंतयार आसूंक शकता किंवा चिकूची झाडां आसूंक शकता, ही झाडां लावंक जाय आमच्या घरा कडेन आनी तेचो अनुभव घेवंक जाय. हेतूंतल्यान कशें जाता जाणा, आमी जेन्ना आमच्या घरा कडेन कसली तरी पेरूची झाडां, चिकूची झाडां ही झाडां आसता, आमच्या घरा कडेन एक वेगळेंच वातावरण तयार जाता. तितूंतल्यान आमच्या फळां खावपाक मेळटा ती मेळटा, भितर वेगवेगळे फुलपाखरां, पक्षी हे आमकां आमच्या घरा लागीं आसा. म्हणजे पर्यावरण हें सगळें पूर्ण जे घटक आसा हे आमकां एकाच जाग्यार पळोवपाक मेळटा. कारण हेजो फळाचो आनंद घेवपा खातीर कधी केन्ना केन्ना वानरूय येतले, ते आमच्या घरा लागीं आसतले. खेती आसा, पुन्हा बारीक पक्षी आहा, शेकरू सारके प्राणी येता, डुकरां सारके सुद्दां प्राणी येता खावपाक. पण हे सगळे आमी सगळे एनवायरमेंट म्हणजे सगळे आमी जनावरां सगळे आमी एक जावन रावपाक जाय न्हू. अशें न्हू की प्रत्येक एक खंयचो तरी अशें धरुया आमी डुकर सगळे आमी मारूनच खाल्ले जाय जाल्यार वाघाची संख्या आसा पळय तांकां त्रास जाता, कारण तांकां खाद्य मेळना. खाद्य मेळना कारणान आमच्या जनावरांचे बाकीचे अटॅक करता, मागीर आमी तांकां दोश दितात ना. पण सगळे जर एकंदरीत जर राखून दवरतलो जाल्यार प्रत्येक जनावराचो जो कार्यभाग आसा तो गरजेचो आनी ते जर जनावर खंयचे जर त्या हेतूंतल्यान परिसरांतल्यान नश्ट जालो जाल्यार तेजो परिणाम हो त्या पर्यावरणात त्या भागाचेर जाता. सो अशें आतां खुबशे जाण म्हाका गांवांतले इतलें खबर ना, पण सिटी एरियांनी खुबशे जाण आपल्याक डायबिटीज आहा, प्रेशर आहा म्हणून ती ते वनस्पतीची झाडां लायतात घरा कडेन आपल्या.
अशी त्या दृश्टीनसून लावप गरजेचें आसा काय एक सामाजीक दृश्टीनसून लावप गरजेचें आसा? आमी आमच्या खातीर पयलीं लोक कोण दुसऱ्या खातीर करपाक सोदिना, पण आपल्या खातीर करपाक लागता आनी हळू तो न्हू नकळत एकदां तो प्रचार करता की हें झाड आसा तें ह्या औषधा खातीर पडटा. हेतूंतल्यानूय काही लोक झाडां लायता. म्हणजे कशें जाता, एक झाड हांव आमच्या घरा कडेन लायलें की ताका सांगलें की बाबा ही आतां पेरूच आसा तर ह्या पेरीचें पान खाल्ल्या उपरांत सकाळीं तुमच्या पोटांत जंतू जे असतात ते खंय तरी कंट्रोलान हाडपाचें काम करता. दांताच्यो हिरड्यो आसा त्यो खंय तरी घट करपाचें काम करता. हें जेन्ना कळटा ताका दिसता की आपल्या घरा कडेन एक पेरीचें नकळत असो प्रचारूय जाता आनी तेतूंतल्यानूय काही झाडां लायता. पण ही झाडां लावपूय खूब गरजेचें आसा, कारण प्रत्येक झाड हें फळां बरोबर आमकां आयुर्वेदाचो फायदे दिता. ते आमी आयुर्वेदाचे फायदे प्रत्येक झाडाचे जेन्ना आमकां कळटा तेन्ना तें झाड आमी वाचोवपाक सोदता. आमकां काही टायमार तें झाड खबर नासता ताका आमी कट करून उडोवपाक सोदता. पण हें प्रत्येक झाड आसा हेचो कार्यभाग समजून घेवपा खातीर सांगल्या प्रमाणे वाचन जावप खूब गरजेचें आसा. आयुर्वेदाचें ज्ञान आसप खूब गरजेचें आसा. आनी जेन्ना आमी आयुर्वेदाची औषधां घेता तेन्ना आमकां उशिरा कांय जायना, पण लाँग टर्म जें आमचें आयुश्य बरें जगपा खातीर आमकां मदत जाता. तर आयुर्वेद आसा हो खूब गरजेचो आसा. म्हणून आमी वनस्पती जर टिकली जायत जाल्यार आयुर्वेदाचे जातलें, आनी आयुर्वेद जर टिकलो जायत जाल्यार आमची रोगमुक्त जिवन तें आमी जगपाक शकतले. म्हणून हें सगळें आमी एकंदरीत चेन आसा ती सांबाळप खूब गरजेचें आसा. सर, एक सगळ्यात व्हडलो प्रश्न तो म्हणजे तुम्ही इतल्या गजाली करता, तुमचो हॅक्टीक शेड्यूल आसता, तुम्ही तुमचो शेड्यूल मॅनेज कसो करता? तर हांव खंयची डायरी मेंटेन करिना खरें सांगप म्हणजे. आनी म्हाका डायरी हो म्हाज्या आयुश्यांतलो शब्द ना. हांव प्रत्येक व्यक्तीक टायम जेन्ना दिता तेन्ना हांव तेज्या खातीर असो फूल दीस थरयता आनी त्या पद्दतीन काम करपाक सोदता. पण मदीं जर कोण येता जाल्यार ताका एडजस्टमेंट करता आनी खूब गरजेचें आसा. कारण कितें आसा, प्रत्येक व्यक्ती खातीर आमी टायम राखूनय काय ठेवूंक शकना, पण तेतून एडजस्टमेंट करप. आनी म्हाजें खंयचें काम आसा जाल्यार हांव मातसो टू लेट जाल्यार जाता, पण म्हाका जें काम करपाक जाय आनी म्हाका तें इम्पॉर्टंट काम आसा जाल्यार हांव बाकीची पयलींच सांगता ह्या दिसा म्हाका कशेंच पावचें ना. पण बाकीचे अशें मॅनेज अशें कांय करिना, पण जास्तीत जास्त अशें चिंतता की म्हाज्या टायमाचो जास्त मल्टिपल यूज जावपाक जाय आनी तेजो समाजाक फायदो जावपाक जाय. जाता काय म्हाका खबर ना, पण हांव चिंतता तशें. त्या दृश्टीन तुम्ही काम करता. एग्रीकल्चर फिल्डान खरें म्हणजे म्हाका काम करपाची इच्छा आसली, पण हांव वेगळ्या क्षेत्रांनी जोडत गेल्या कारणान म्हाजें एग्रीकल्चर हें थंयच उरलें. टायमूच दिवंक मेळना, कारण म्हाका घरा कडेन जास्त लक्षच घालूंक कळना, टायम मेळना. हांव प्रायवेट एक कंपनीन काम करता आनी 8 तास सर्वीस, आनी तेज्या भायर हांव खंय तरी रानांनी फिरप, कार्यक्रम हेतूनच म्हाज्यो ज्यो लीव बी आसता पळय ह्यो अश्योच एडजस्टमेंटा खातीर गेल्लेल्यो आसता. केन्ना कार्यक्रम कोणीन सांगलें स्कुलान आयज यो, हांव पळयता तांकां सांगून टायम एडजस्ट करपाक मेळटा जाल्यार फ्री टायमान करुया, नाजाल्यार तेंच्यांनी सांगलें आयजूच येवपाक जाय सर, चल म्हाजी एक लीव गेल्यार जाता, हांव वयता. पण कित्या खातीर वयता, जर तेंच्या कडेन 100 भुरगीं आसा, 200 भुरगीं आसा तेंच्या स्कुलान, जाल्यार त्या भुरग्यांतलो एक भुरगो जर फुडें काम केलें जाल्यार अशें म्हाज्या मनान येता विचार. आनी तेंच्या एक वरा खातीर गेल्लो आसता, पण हांव 2-3 वरां सुद्दां तेंच्या वांगडा रावता. म्हणजे म्हाजो टायमाचें हांव बंधन दवरिना, पण अशें धरता की सांजचो म्हाका ड्युटेर पावपाकूच जाय 4:00 जाल्यार कसो पावतलो, म्हाजी लीव कशी वाचतली, म्हाका ती फुडें कशी वापर करपाक, हें सगळें म्हाजें चलतना म्हाजें नियोजन जाता. इतलें हांव करता. नाजाल्यार अशें पयलींच नियोजन अशें करपाक जाय अशें व्हडलें कांय नियोजन डायरी. तुमची प्लॅनिंग अशी कितल्या दिसाची आसता? 4 दिसाची, 8 दिसाची? हय, खूब व्हडले कार्यक्रम म्हणजे आसा दिसभराचो बी जाल्यार हांव एक आठवडो भर तरी पयलीं सांगा म्हणटा. म्हणजे आठवड्या भितर म्हाका खंयचो दीस दिवपाक मेळटलो, आनी बाकीच्या दिसा हांव म्हाजें काम फाल्यां जें करपाक जाय तें आयज कशें एडजस्ट जातलें हेजेर हांव थोडेशें काम करपाक सोदता. आनी एक काम करता आसतना दुसरें काम जाता जाल्यार तें करून घेवन वयता. म्हणजे जाल्यार एक वर गेल्यार वचप, पण तें काम ऑन द वे आसा त्याच वाटेन तें जावन वयता जाल्यार तें करुया म्हणटा. अशा पद्दतीन एडजस्टमेंट चलता. तुम्ही सांगलें 362 आर्टिकल्स बरयल्ले, भितुरले अशे खंयचे आर्टिकल्स तुमच्या मना कडेन अशे आसा? हांव पयलीं जेन्ना आर्टिकलां बरोवपाक स्टार्ट केली तेन्ना रुमडाच्या झाडाचेर जेन्ना आर्टिकल बरयले पळय तेन्ना म्हाका इतले रुमडाचे बारकाये खबर नासलेले.
आर्टिकलां खूब बरयल्या आनी सगळे झाडां आसा ती इम्पॉर्टन्स आसा आनी औषधी आसा. पण रुमडाच्या झाडाचेर जेन्ना बरोवपाक सुरवात केली पळय तेन्ना आमचे तेजेर रुमडाचेर गाणी म्हणटा आमच्या शिगमो उत्सवात. आतां शिगमो उत्सव लागीं आसा थंय ही गाणी म्हणटा. हे जे सकाराती ज्यो गायल्यो वयता ह्यो सकाराती सगळ्यो झाडाचें म्हत्व सांगता. मागीर त्या झाडाक फुलां कशीं येता, झाडाचेर फुलां पडलीं ती माश्यान खाल्लीं हेजें खंय तरी मनाक वेगळेंपण दिसतालें. तें सोदपा खातीर मागीर हांवें ते बॉटनी डिपार्टमेंटचे जे आमचे म्हाका सहकार्य करणारे जे डॉक्टर मेळ्ळे तेंच्या कडल्यान जाणून घेतलें. मागीर ते पुस्तकांत वाचन करून हे ते झाडांतले बारकाय कळ्ळे आनी म्हाका तेन्ना कळ्ळें की ही जी झाडां आसता रुमडाची, पायरीची किंवा आमच्या वडाची, ह्या झाडाच्या जे फळ येता तेज्या भितर फुलां आसता हें म्हाका कळ्ळें. हें खंय तरी वेगळेंपण दिसलें म्हाका. आनी तेज्या फळाची आमी भाजी करून खावपाक शकता, तेच्या पानांची भाजी करून खावपाक शकता, ती आमच्या होम यज्ञ करता तेन्ना तेजी खाटी यूज करता. म्हणजे सगळे बारकाय जर पळयत जाल्यार रुमडाचें झाड खूब म्हाका आकर्शण तेज्या बद्दल. आनी त्या झाडाच्या मुनान जास्त प्रमाणांत पाणयाचे सोर्स जास्त आसता, न्हंयच्या कांठार ती झाडां जाता. हें खूब वेगळेंपण म्हाका आनी सदांच रुमडाच्या झाडां बद्दल खूब एक आकर्शण निर्माण जालें. अ, असो खंयचो क्षण जो क्षण तुमकां दिसतालो की लायफान परत येवपाक जाय म्हणून? खूब कठीण असं सांगप, कारण म्हाज्या लायफान येयल्लेले सगळेच क्षण म्हाका दिसता की पुन्हा पुन्हा येवपाक जाय म्हणून. पण प्रत्यक्षात सांगप म्हणजे एक हांव चित्रकार म्हणून जेन्ना काम करतालो तेन्ना हांव स्टोन कार्विंग केलें आनी दिपाजी राणेंचें कार्विंग हांवें केलें जे क्रांतिकारी आसा आनी 70च्या इतिहासांत व्हडली तेंची कामगिरी आसा. तर हे हांव 70रीन जेन्ना आमच्या सावर्शे ह्या गांवांत जो किल्लो आसा तो किल्लो पळोवपाक जेन्ना गेलो तेन्ना थंय वचपाक वाट नासली. म्हाका दुख्ख दिसलें आनी हांवें ठरयलें की दिपाजी राणेंचें कार्विंग करपाक जाय म्हणून. आनी हें कार्विंग जेन्ना हांवें मोर्ले कॉलनी हांगासर जेन्ना 3x3 मिटरच्या भिंती चित्र तयार केलें आनी तो क्षण म्हाज्या एकदम म्हणजे हांव अभिव्यक्त जावपा सारको क्षण. त्या टायमार म्हाका एका राजकारण्यान म्हटलेलें की त्या जाग्याचेर ह्या खणीन कोण येतलो काय म्हणून. आनी म्हाजो विश्वास आसलेलो त्या खणीन गर्दी आसतली, अफाट गर्दी आसतली आनी हो म्हाजो खरो म्हणजे आयुश्यांतलो आनंदी क्षण. आनी म्हाज्या मना सारके लोक येयले आनी त्या दिसा जे सगळे आमचे कार्यक्रम आसलो आमचो 26 जानेवारी, पण 25 तारखेच्यानच त्या दिसा थंयसर खूब लोक येवपाक लागले. जे पेपरांत जेन्ना येयलें की 25 तारखेक पेपरांत येयलें की 26 तारखेक ओपनिंग जातलें अशें चित्राचें म्हणून. तर 25 तारीख आमी सांजचे त्या टायमार सजावट करताले थंयतली माठो घालप बी. त्या टायमारच्यानूच लोक येवपाक लागले. खूब आनंद त्या दिसाच्यानूच रावलो आनी म्हाजो विश्वास आसलो तो प्रबळ जालो. आनी ज्या राजकारण्यान म्हाका त्या टायमार उलयल्लें तेजें उत्तर त्या स्वरुपान दिसलें. आनी म्हाजें पूर्ण म्हाका टिमीचो सहकार्य त्या दिसा मेळ्ळेलें. म्हणजे वेब आमचे किंवा आमचे जे मित्र आसले तेंच्यांनी पूर्ण सहकार्य ह्या कामा खातीर केल्लें. हो म्हाज्या खातीर खूब आनंदाचो क्षण आनी तेज्या उपरांत म्हाजे आनंदाचे क्षण येतूच गेले आयुश्यान आनी अजुनूय येतले. म्हाका पूर्ण गॅरंटी आसा की म्हजे आयुश्यान हांव आनंदाचे क्षण जगपा खातीर प्रयत्न करता आनी जगत रावतलो. प्रत्येकान हो क्षण आनंदान कसो जगचो? आनंदान जगपा खातीर आमी दुसऱ्याक आनंदीत करीत जर आनंद दीत जर आपल्याक असलो आनी दुसऱ्याचो जर आनंद दुगणीत करीत जाल्यार आपलो आनंद मेळटा तो आनंद सगळ्यांत व्हडलो. आमी आमच्या खातीर झडत रावता तेन्ना आमचेच करीत खंय तरी उरता. पण आमी दुसऱ्याच्या आनंदान आनंद आपलो जर व्यक्त करीत जाल्यार तो हो आनंदी सगळ्यांत व्हडलो क्षण आसता. तुमी खूब व्हडली गजाल सांगली. प्लीज एक्सप्लेन करा की आमी प्रॅक्टिकली कशें आमच्या लायफान इम्प्लिमेंट करपाक शकता? खूब कठीण प्रश्न उत्तर दिवप. प्रॅक्टिकली इम्प्लिमेंट करप सुरवात कशी दिली दवरपाक शकता? आमी करपाक शकता म्हणजे जाता तितले आमी आपलें आरोग्य सांबाळटलो, आपले जर सगळे बरे जर सांबाळटलो आनी समाज जर बरो घडयतलो जायत जाल्यार आमी प्रत्येक घटक आसा खंयचो आमकां बाधक ठरपाक शकता तो आमी भायर काडप. न की आमी भायर काडपा खातीर मेळना अशें म्हणप ना, तर आमी मेळोवपा खातीर कोण व्यक्ती करता
तेज्या कडेन वचप, तेज्या कडल्यान तो घटक घेवप आनी तो आमी आपल्या आरोग्य बरें जगोवपा खातीर तो वापरप. जेचे बेनिफीट आमकां जातले आनी तो व्यक्ती केल्या उपरांत तेजे पळोवन आणखीन कोण तरी व्यक्ती आनी अशें करून इल्ले इल्ले व्यक्ती जोडून वयतले आनी समाजान आमी वेगळें काम घडयतले आनी एक क्रांती घडोवंक शकता.